Speaker sir, I rise to support the cut motions and oppose the demands. Demand number 13, transport. Speaker sir, जो ट्रान्सपोर्ट आसा हो खूब गरजेचो डिपार्टमेंट आसा आनी तितून आमी पळयता की टोटल आउटले ऑफ रुपीज 36,650.01 lakhs फॉर फायनान्शियल इयर 2026-27 अगेन्स्ट जो गेल्या त्या वर्साचो आसलो तो 26,136.27 lakhs एक्चुअल एक्सपेंडिचर जो जाल्लो इन 24-25. आता स्पीकर सर आता सडन ताका ऑलमोस्ट रायज येयल्ली आसा तितून ऑलमोस्ट 10,500 lakhs ही रायज जाल्ली आसा आनी आमी पळयता की इम्प्रुवमेंट गोंयान समज घडपाक जाय नाल्यार रिलायबिलिटी खूब गरजेची आसा जो सेफ्टी रोड सेफ्टी हे खूब गरजेचें आसा तशेंच डिजिटल सर्विसीस ट्रॅफिक डिसिप्लीन हेंय गरजेचें आसा. स्पीकर सर आमी हितून आतां पळयता आसतना आमी पळयता की जो टोटल रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आसा तो 33,594.38 lakhs आसा वायल कॅपिटल एक्सपेंडिचर ओन्ली रुपीज 3,055.63 lakhs आसा. सो स्पीकर सर हितून इतलेंच कळटा की चडसो एक्सपेंडिचर आसा तो रेव्हेन्यूचेर स्पेंड केला आनी जो कॅपिटल म्हटल्यार एसेट जो क्रिएट करतलो कॅपिटल तो कॅपिटल आमकां दिसून येना आनी हे ओवरवेल्मिंग जो स्पेंडींग जो हेजेर रेव्हेन्यूचेर करता तितून लॉंग टर्म एसेट्स आमचे कितें आसा जाल्यार ते लॉंग टर्म एसेट्स आमकां मेळपाचे ना. स्पीकर सर हे इतलेंच कळटा की फायनान्शियली एक विकनींग आसा जो अनहेल्थी म्हणटा आमी पळय ते फायनान्शियली अनहेल्थी अशें दिसून येता आनी मॉडर्न जेन्ना आमी पळयता की एसेट्स आमकां क्रिएट करपाची गरज आयज कितलेशे बस स्टॉप जावं बस स्टँड्स आयज सारके ना कितलेशे जाणांनी हांगा डिमांड केले बस स्टँड जावपाक जाय बस स्टॉप्स येवपाक जाय न्ही फेसिलिटीज आसपाक जाय सायड जे आमी पळयता की ड्रायव्हराक लागून एक बरी ड्रायव्हिंग ट्रेनिंग फेसिलिटीज आसपाक जाय इंटेलिजंट मॉनिटरींग सिस्टम आसपाक जाय पॅसेंजर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय. सो हे सगळे करतलो नाल्यार टॅप इन करपाक लागून हांगा बजेट जो आसा तो कॅपिटल लेआउट जो आसा तो चड आसपाक जाल्लो तो कमी केल्लो आसा. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की सगळ्यांकून बिगस्ट कन्सर्न कितें आसा तो आतां कन्सर्न अंडर 3055 रोड ट्रान्सपोर्ट हितून टोटल प्रोविजन रायज जाल्लो आसा 32,109 lakhs जाल्लो आसा. येट the structure of spending shows that the system is increasingly subsidy driven म्हटल्यार सबसिडी दिवपाकूच हो चड हे जाल्लो आसा नॉट रिफॉर्म ड्रिवन. आमी नवे रिफॉर्म्स हाडपाचे हे पळयना आमी तीच सबसिडी म्हटल्यार वर्सान वर्स ते सबसिडी काडटा पळय तशीच सबसिडी दीस सोडलेली आसा. आतां स्पीकर सर आतां आमकां कितें करपाक जाय आसलें आमी खरें म्हटल्यार डिमांड असो आसपाक जाय की रूट रॅशनलायझेशन हे जावपाची गरज आसली ऑक्युपन्सी इम्प्रुवमेंट जावपाची गरज आसली पंच्युअलिटी स्टँडर्ड्स हे हाडपाची गरज आसली ट्रान्सपरंट फ्लॅट मॅनेजमेंट हे खूब गरजेचें आसा आनी आयज आमचे जो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा हो टॅक्स पेयराचो पयसो सारको मॉनिटर करपाची खूब गरज आसा. स्पीकर सर हे जाता अशें दिश्टी पडना. स्पीकर सर आमी फुडें जेन्ना पळयता तेन्ना सिंगल लार्जस्ट आयटम सबसिडी टू कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेड हेका 21,373.99 lakhs दिल्ले आसा जो वाडलेलो आसा गेल्या त्या फावटाकून 17,400 आसलो लॅक्स आनी आतां स्पीकर सर तो प्रिवियस तेजो पयलींचो बजेट जेन्ना आसलो तेन्ना 14,770.88 lakhs आसलो एक्चुअल 2024-25 हितून स्पीकर सर इतलेंच कळटा की आयज सामको डिपेंडन्सी ही आयज उरलेली आसा की आमी फंडींग करीत आसा पण तो इम्प्रुवमेंट आयज आमकां येवपाक जाय जो इम्प्रुवमेंट आमकां दिश्टी पडना. कित्याक दिश्टी पडना स्पीकर सर आयज आमी पळयता की ह्या हावजाक एक सारको व्हायट पेपर दिवचो पडटलो कित्याक एवरी टायम आमी पळयता की KTCL जो आसा तो लॉसान वयता लॉसान कित्याक वयता हेजो व्हायट पेपर आयज हाडून टेबल करपाचो गरज आसली मात ती हांगा एवरी टायम आमकां मेळत ना. स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता व्हायट पेपरान आमकां रूट वायज लॉसीस आसपाक जाय फ्युअल एफिशियन्सी आसपाक जाय स्टाफ टू बस रूट आसपाक जाय तशेंच ब्रेकडावन रेट्स आसपाक जाय डेपो परफॉर्मन्स रेव्हेन्यू लिकेजीस बिफोर सिंकींग सच अ लार्जली सबसिडीज कित्याक सबसिडीचेर आयज KTCL चलता अशें तरी जालें. स्पीकर सर आनी तेजे वयल्यान 1,400 lakhs हेजो ग्रॅच्युटी पेमेंट आसा KTCLाक फर्दर 1,000 lakhs वन टायम स्पेशल एसिस्टंट KTCLाक आसा. आतां हे सगळे आमी पळोवंक गेले ह्यो सगळ्यो सबसिडीज नाल्यार जो आयज बर्डन जो आसा हो बर्डन वाडत चल्लेलो आसा हो कमी जायना आनीक वाडटा. सो हो कसो आमी रॅशनलायज करपाक जाय हेजेर काम करपाची खूब गरज आसा. आयज मिनिस्टर आमी प्रत्येक वेळार हें नोटिफाय करता परत परत सांगता की बाबा हें करपाक लागून तुमी कितें केलां
एवरी टायम तेच आमी हांगा उलयता. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता ते रॅशनल सोल्युशन क्लियर आसा. हितून आमकां रूट ऑप्टिमायझेशन हें गरजेचें आसा. जो फेज्ड रिटायरमेंट ऑर अनइकॉनॉमिकल सर्विसीस विथ प्रोटेक्शन फॉर असेन्शियल रुरल रूट्स, GPS बेस्ड मॉनिटरिंग, ई टिकेटिंग, डेपो ऑडिट, मंथली पब्लीक डिस्क्लोजर्स, परफॉर्मन्स इंडिकेटर्स हे सगळे इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसा. हे अजून पर्यंत जाल्लें ना स्पीकर सर. आमी पळयता की बाकीचे कडेन खूब कडेन अशें जालां जितून जे कॅशलेस ट्रान्सपोर्ट आमकां दिश्टी पडटा तितून ई टिकेटिंग हे आमकां दिश्टी पडटा. आयज हे इम्प्लिमेंटेशन करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी फुडें जेन्ना पळयता बजेटान 1715.67 लॅक्स हे रॅशनलायझेशन ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट सर्विसीस हेका दिल्ले आसा. इट इज अ वेलकम मूव. पण स्पीकर सर कितें आसा, ह्या हावजाक कळपाक जाय की रॅशनलायझेशन कशें एक्झॅक्टली कशें केल्लें आसा. कित्याक एवरी आमी म्हणटा रॅशनलायझेशन करता ते कशें करतले. फक्त सॅलरी दिवन रॅशनलायज करतले काय रूट एडमिनिस्ट्रेशन वाडोवन जावं रूट एडमिनिस्ट्रेशन सारकें करून हे रॅशनलायज करतले. तेजे रिफॉर्म्स कशे आसा हेजी क्लियरिटी मिनिस्टरान दिवची पडटली. हे रिडिजायनींग ऑफ रूट्स सायंटिफीक जो रिमुवल जो सायंटिफीक रिसर्च करून तुमकां रिडिजायनींग ऑफ रूट करचो पडटलो. आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ कनेक्टिविटी जो टोटल कनेक्टिविटी विलेज वायज कनेक्टिविटी आसा ती खूब इम्पॉर्टंट आसा. आतां इंटिरियर एरियान आतां खूब प्रॉब्लेम जाता. आमी पळयता की एक एलिक्यू आसा, त्या एलिक्यून आमकां क्लियर आन्सर येयल्लो आसा एलिक्यू नंबर 127. हितून स्पीकर सर कितें आसा की मिनिस्टरान जाप दिल्ली की 171 डिझल बसीस ईव्ही जातल्यो म्हणून रिप्लेस जावन. आतां तितून स्पीकर सर अशें येयलां की 99 ईव्ही बसीस वर टू बी रिसिव्ड अंडर फेम इंडिया स्कीम फेज 2. स्पीकर सर, ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ही जेन्ना हे येता तेन्ना 72 बसीसूच येयल्यो 9 मिटराच्यो. ज्यो 72 म्हणल्यार 27 बसीस 99तल्यो 72 येवन 27 मायनस. आतां ह्यो 27 खंय गेल्यो, कित्याक लागून पेंडींग आसा हे आमकां खबर ना. हे कितली वर्सां आतां 3 वर्सां जाली आमी हेचो फॉलोअप करता, परत परत विचारता, मात तें जावंक ना. तरी पूण स्पीकर सर, हे सगळे 72 आसून बसून आयज पळयता आमकां तरी पूण शॉर्टफॉल आसा. कित्याक 171 बसीस जाल्ल्यो. सो टोटल 171 72 बसीच येयल्या. सो लोड स्पीकर सर इतलो वाडला की कंटिन्युअसली रूट्स मॅनेज जायना. आनी एक एलिक्यून आमी मागले, तितून आमकां गावले की जानेवारी 2026 लोन 1 जानेवारी 2026 टू 12 जानेवारी 2026 हांगा आमकां एलिक्यू आसा. त्या एलिक्यून आमकां अशी रिप्लाय येयल्ली आसा की 380 ट्रिप्स कॅन्सल्ड जाल्ल्यो म्हणून. स्पीकर सर, हे खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसा. मातसो मिनिस्टरान आयक मायकल मातसो राव. मायकल मातसो राव. हांव मिनिस्टरान आयकोपाचें. 380 ट्रिप्स 12 दिसां भितर 380 ट्रिप्स कॅन्सल जाली. आनी कित्याक लागून तो आमी विचारले प्रश्न विचारलो तेन्ना एक आमकां आन्सर एक येता तो म्हटल्यार लॅक ऑफ व्हेकल्स. हे इतले क्लियर कट सांगता की आयज KTCL कडेन सारक्यो व्हेकल्स ना, त्यो प्रोवायड करूंक शकना. सो 12 दिसांच्यो समज इतलो बॅकलॉग आसा 380 ट्रिप्साचो, नाल्यार इमॅजिन करा तुमी कितलो हे आसा तो. सो स्पीकर सर, हे फुडें कशें चलतलें, कित्याक आतां पासून जो कॅपिटल लेआउट आसा तो कॅपिटल लेआउट खूब कमी आसा. सो तो समज आमी बिल्ड करूंक शकना, नाल्यार परत सेम सिच्युएशन जातली. सो हेजेर मिनिस्टरान आयज सारकें आमकां सांगपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की स्मार्ट सिटीन ज्यो ईव्ही बसीस घातलेल्यो आमकां डेटा गावला त्या प्रमाणे जो KTCL प्रोजेक्टेड रेव्हेन्यू जो आसा तो 3.39 करोज आसा फॉर 25-26. बट मार्च 2026 रेव्हेन्यू शॉर्टफॉल जालो आनी 30 लॅक्स सुमार शॉर्टफॉल जाल्लो आसा. आतां तितून आमी पळयता की बसीस ज्यो आसल्यो त्यो आमकां दाखयल्या स्मार्ट सिटीन स्ट्रेंथन करपाक बसीस हाडल्या म्हणटा 48 बसीस येयल्यो 2024-25. पूण आमी परत विचारलें की बसीस 48 बसीस आसा त्यो 43 बसीस 2025-26 दाखयता. म्हटल्यार बाकीच्यो 5 बसी गेल्यो खंय. हे मिनिस्टरान मातशें आयकोवन घेवचें की बाबा ह्यो 5 बसी स्मार्ट सिटीच्यो गेल्यो खंय. कित्याक तेजो ट्रॅकिंग काय ना. कोण घेवन गेलो बसी. बसी आसा तरी 5 बसी ना. चोरयेची कंप्लेन घालची पडली. कित्याक तुमचो रिप्लायन क्लियर आसा की एक वर्सा तुमकां 48 बसीस आसा, नेक्स्ट इयर तुमकां 43 बसीस आसा. 5 बसी खंय गेल्यो, कोण खंय पावयल्यो, हेजो उत्तर आयज मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी पळयता की डायरेक्टेड एंड एडमिनिस्ट्रेशन हेका 8,334.36 लॅक्स दिल्ले आसा. हो व्हेरी लार्ज एडमिनिस्ट्रेटीव बर्डन आसा. हो खूब व्हडलो बर्डन आसा. आनी हितून आमी पळयता की जो कॅप नॉन एसेन्शियल एडमिनिस्ट्रेशन ग्रोथ आसा तो खूब वाडलेलो आसा. आमी पळयता की वाडत चल्लेलो आसा. आतां आमी जेन्ना
परमिट्स असता, लायसन्स असता, फिटनेस सर्टिफिकेट्स असता, रिन्युअल्स असता, टॅक्स क्लियरन्स असता, हे सगळे हायर सायडीन जाता. सो हे कशें रॅशनलायज, हे कशें आमी कमी करपाचें, हेजेर काम करपाची खूब गरज आसा. स्पीकर सर, रोड सेफ्टी एलोकेशन आयज आमी पळयता, रोड सेफ्टी हे खूब गरजेचें आसा. गोंयभरांत कितलेशे एक्सिडेंट जाता आनी ते एलोकेशन 761.65 लॅक्स जाल्ले आसा. आनी हितून स्पीकर सर विथीन 170 लॅक्स फॉर ऑफिस एक्सपेन्सीस घातला. सो स्पीकर सर 65 लॅक्स फॉर स्टेशनरी, फक्त 65 लॅक्स स्टेशनरी, 200 लॅक्स फॉर प्रोफेशनल फीज. This composition raises concern. Road safety in Goa should not become paper safety. Speaker sir, आयज अशें दिसून येयला की फक्त इतलोसो पयसो दिवन रोड सेफ्टी आमी बरें कितें करतले अशें दाखोवन सोदता, आनी तितलेय जे पयशे आसा ते कॅपिटल रेव्हेन्यूक लागून स्पेंड करता, स्टेशनरीक लागून. आनी रोड डेंजर जो आसा म्हणल्यार आयज तो वाडत चल्लो आसा. टू व्हिलर एक्सिडेंट्स तुम्ही पळयता की रायडर्सांचे एक्सिडेंट चालूच आसा, पेस्टल एक्सिडेंट चालू आसा. स्कूल जेन्ना आमचे भुरगे वयता, सिनियर सिटीजन वयता, ट्युरिस्ट वयता, तेन्ना कितलेशे एक्सिडेंट आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण हेका लागून जो जो ब्लॅक स्पॉट्स करेक्शन आसा, क्रॅश बॅरियर्स आसा, पेस्टल क्रॉसिंग आसा, स्पीड क्लेमिंग एरियाज आसा. सो हे सगळे जेन्ना आमी पळयता, जे जंक्शन्स आसा रिडिझायन करपाचे, ह्या जावं स्ट्रिक्ट ऑडिट्स जे आसा, हे सगळे करपाक खुबसो पयसो लागता स्पीकर सर. आनी आमी पळयला की आमचे मेर्शे जंक्शन, एक टायमार म्हाका देंवन थंय मेर्शे जंक्शन पळोवचें पडलें. थंय सारकें सिग्नल ना, अशे कितलेशे जंक्शन्स आसा. आमी ऑलरेडी हे मूव केल्ले आसा, मात ते केन्नाच पास जायना. म्हाज्या मतदारसंघानूच कितलेशे हांवें डिमांड्स घातल्या, जंक्शन्स जे आसा ते थंय सिग्नल्स घालपाक जाय म्हणून. पूण डिपार्टमेंट हे रोड सेफ्टीचे घेवन कितें करता म्हाका खबर ना. ते फक्त जो रेव्हेन्यू आसा, म्हटल्यार फक्त जो ऑफिसां चलोवपाक आसा तितल्या पुरती दवरला काय कितें. कित्याक मेजर जंक्शन आमी पळयता, जेन्ना आमी मेर्शे जंक्शन जे पळयता ते सारके कॉलेप्स जाला. तशेंच तुमी पणजेन जेन्ना पळयता पाट्यार जो केटीसी क्रॉसिंग जाता, थंय कॉलेप्स जाला. एवरी असेंब्ली सेशनार आमी तो इश्यू काडटा. हो फंड एलोकेशन करून तितून आनीक जेन्ना सेपरेट रोड सेफ्टी फंड एलोकेट केल्लो आसा 2749.31 लॅक्साचो. स्पीकर सर, हो जो आसा तो आनीक परत तांकां आनीक बजेट दिला. आतां हो बजेट बसून दिवन समज हेंचे कडेन करपाक जायना रोड सेफ्टी, नाल्यार हांव नको कित्याक लागून गेली ती 4 वर्सां आमी परत हांगा येवन बोवाळ मारता की बाबा रोड सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसा, रोड सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसा. मात तेजेर इम्पॉर्टन्स हो आमकां मात्तूय दिश्टी पडना, कित्याक सरकार जो आसा तो दुर्लक्ष करून आसा. स्पीकर सर, तशेंच 453.11 लॅक्स जो आसा तो कम्प्युटरायझेशन रिकॉर्ड्स हेका लागून केल्लो आसा. आनी इन्क्लुडींग 260 लॅक्स जो आसा तो आउटसोर्स केल्लो आसा DOE आनी ज्युनियर स्टेनोज हेंका लागून. तशेंच 100 लॅक्स जो आसा ऑफिस एक्सपेंडिचराक केलो, 50 लॅक्स जो आसा तो IT इक्विपमेंट्साक केला. आनी हो जो स्पेंडींग आसा स्पीकर सर, हो स्पेंडींग वाडटा. पूण कितें आसा स्पीकर सर, जी सर्विसीस प्रोवायड करपाक जाय आमच्या गोंयकारांक, ती सर्विसीस टायमली सारक्यो प्रोवायड जायना. आयज कितल्योश्यो कंप्लेनी येता की अशें जायना, तशें जायना. सो हें जेन्ना आमकां रॅशनलायज, हें आमकां सारकें करपाक जाय, तेन्ना हेजो जे कामकाज आसा तो वाडोवन घेवपाक जाय, मात तो जायना. तशेंच आमी बॉर्डर चॅकपोस्ट जे आसा तेका प्रोविजन दवरला 413.40 लॅक्स हेजो, जो मोस्टली आतां ते सॅलरीज म्हटल्यार 375 लॅक्स जो आसा तो फक्त सॅलरीक दिता. सो स्पीकर सर, मॅन पॉवर हेवी मॉडल जो आसा तो केल्लो आसा. आयज खरें म्हटल्यार आमकां जे चॅकपोस्टाचेर आसा ते चॅकपोस्टाचेर कॅमेरा सर्विलन्स, डिजिटल टॅक्स व्हेरिफिकेशन, ऑटोमेटेड डिटेक्शन ऑफ ओवरलोडेड गुड्स व्हेकल्स, रियल टायम शेअरिंग ऑफ डेटा, हे सगळे करपाक जाय. पुलिसांक आनी ट्रान्सपोर्टाक दोगांकूय शेअर करपाक जाय. आतां हे कंट्रोलिंग नाल्यार इनलिगल सद्याक कमर्शियल जे चालू आसता ते कंट्रोल करपाक हे डिजिटल केल्यार वयल्यान ट्रान्सपरन्सी उरतली. आनी ही ट्रान्सपरन्सी हाडटालो जाल्यार ताका कॅपिटल फंड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हो कॅपिटल फंड आमकां दिना, नाल्यार ही ट्रान्सपरन्सी केन्नाच जावपाक शकची ना. आनी हांगा ते चॅक पोस्टांचेर खूब जे व्हिडियोज तुमी पळयले आसतले, कोण सोरो धाडटा, कोण आनीक कितें धाडटा, हें चालूच आसता. सो हे चॅक पोस्टाचेर तुमी तें करपाक सोदता मॅन पॉवर लावन, हो प्रश्न पडटा. सो करप्शन हांगाल्यान वाडटा. सो हेका लागून ते डिजिटलायझेशन करपाची खूब गरज आसा. आनी हे सायंटिफीक वेन जो न्यू आमी जो मॉडर्न वे आसा पळय तो इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयलें की जो एक स्कीम आसा गोवा स्टेट टॅक्सी अतिरिक्त सहायता योजना, ही स्पीकर सर ती स्कीम जी आसली
ती 1,000 लाखाची आसली. आयज ती स्कीम फक्त 10 लाखाची केल्ली आसा. सो इतले कमी करपाचो कारण कितें? तुमी टॅक्सीकारांक सामके जाम करपाक सोदता कितें? कित्याक तुमी स्किमी व्हडल्यो व्हडल्यो अनावन्स करता, नांवांय बरीं बरीं दिता, पूण ती स्कीम सकयल देंवली. तशीच इंटेलिजंट ट्रान्सपोर्ट मॅनेजमेंट सिस्टम होय ड्रॉप केलो, 15 लाखांतल्यान 7 लाख केलो. तसोच तुम्ही पळयता की ग्रांट टू द KTCL फॉर हायरिंग ऑफ प्रायव्हेट कॅरेज सर्विसीस होय तुम्ही 800 लॅक्सांतल्यान फक्त 10 लाख केल्लो आसा. सो हितून इतलेंच कळटा की आयज पुअर युटिलायझ तर तुमचे पुअर युटिलायझेशन आसतलें, पुअर डिझायन आसतलो, सायलंट तुम्ही विड्रॉ करपाक सोदता. ज्यो स्किमी अनावन्स करता, व्हडल्यो व्हडल्यो घोशणा करता पळय, ती घोशणा तुम्ही अश्योच काबार करपाक सोदता. स्पीकर सर, आयज आमकां हितून इतलेंच कळटा की आमचे जे ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आसा हें बेटर फुडें बरें व्हरपाक जाय आसलें, मात तें आयज खंय ना खंय सकयल देंवता. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट जो आसा, जो पॉयंट आमी पळयता तो रेंट कॅबाचो. आतां रेंट कॅब व्हेकल्स ज्यो आसा तितून स्पीकर सर आयज आमचे रेंट कॅब जे ऑफिशियली कोणान लायसन्स काडल्या तांकां खूब जाण ब्लेम करता. पूण हांव एक मिनिस्टराकूय सांगपाक सोदता, हांगा रेंट कॅब एसोसिएशन आसूं जावं तेंचे मेंबर्स आसूं, तेंच्यांनी कंप्लेनी घातल्यो की पलटी नंबर प्लेट, पलटी मारता नंबर प्लेट आनी प्रायव्हेट व्हेकल्स जे आसा ते चलोवपाक दिता. प्रायव्हेट व्हेकल्स चलयता हेजेर कंप्लेनी घातल्यो, कोण डिपार्टमेंट एक्शन घेयना, पुलीस एक्शन घेयना. म्हटल्यार कोण तांकां सपोर्ट करता? हांगा झूम कार्ड म्हणून येता, झूम कार्ड कोण एजन्सी रजिस्टर करता ते आपणाक जाय तशी चलयता. सो अशें स्पीकर सर जालें जे इनलिगल ऑपरेशनल जाता आनी तितून मागीर कितें जाता, एक्सिडेंट जाता. आमकां ऑलरेडी जे कंप्लेन्स आसा त्यो कंप्लेन्स तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनान दिल्या, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाकूय दिल्या, सगळ्याक दिल्या. बट हेजेर एक्शन कित्याक जायना हें मिनिस्टरान सांगपाक जाय. आनी मागीर एवरी टायम तुमी कितें करता, रेंट कॅब ओनर्स जे आयज गोंयकार आमचे कोण धंदो कितें करूंक सोदता तांकां तुमी काबार करपाक सोदता. सो हेका लागून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तेजो जो मुवमेंट आसा तो सारको आसपाक जाय. तुमी ओगीच रावन आयकता मागीर कांयच करिना, हे असेंब्लीन आयकतले, आयज सांगतले आय विल टेक एक्शन म्हणटाले, मागीर फुडें कांयच करचिना. सो आमी परत मागता की हे एक्शन प्लॅन सारको आसपाक जाय. तशेंच जो टॅक्सी इश्यू आसा हो खूब इम्पॉर्टंट इश्यू आसा. हेज्या बाबतींत आमी लास्ट टायमूय उलयल्ले आसा, पूण हांव परत एकदां सांगता, जो ॲप एग्रिगेटर गायडलायन्स जी आसा तेजो टॅक्सीकारांचो पूर्ण विरोध आसा. जो ट्रेडिशनल टॅक्सीकार आसा तो प्रत्येक वेळा सांगता की आमकां हो नाका म्हणून. जेन्ना ते नाका म्हणटा, इतल्यो कंप्लेन्स येयल्ल्यो आसा, जे ऑब्जेक्शन्स येयल्ले आसा, तेन्ना ते नाका म्हणटा तेन्ना तेंचो जो मुवमेंट आसा तो धरून तुमी हे फाटी मारपाक जाय, हे स्क्रॅप करपाक जाय. आनी स्क्रॅप करिना जाल्यार परत परत टॅक्सीकारांक भायर हाडचें पडटलें. म्हणल्यार आयज जे टॅक्सीकार आपणा पोटापुरती कितें तरी करता तें पासून तांकां करपाक दिवची ना. सो हांव मागता की हे पयलीं स्क्रॅप करा आनी मागीर तुमकां कशें तांकां डिजिटलायज करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय हें तुमी हाडचें. माननीय आमदार स्पीकर सर, माननीय आमदार तुमचो टायम डिस्ट्रीब्यूट करा बाकीचे डिपार्टमेंटाक, मागीर हें करूं नाका. स्पीकर सर, मागीर तशेंच जो टॅक्सी स्ट्रीमलायन जो रेट्स आसा टॅक्सीचो तो स्ट्रीमलायन करपाची खूब गरज आसा. आनी स्ट्रीमलायन म्हटल्यार कितें, सगल्यांक एक प्लॅटफॉर्माचेर म्हणजे एकूच रेट सगल्यांक दिवचो हें तेंची मागणी आसा. ही मागणी तेन्ना आयकून घेवपाक जाय. कित्याक आतां तुमी म्हणटा एक ॲप बेस्ड ऑपरेटर येयलो आनी जे ट्रेडिशनल आसा ऑपरेटर आसा एक रेट समज दवरिल्लो ना, सगल्यांक स्ट्रीमलायन जातलें, सगल्यांक तो डिस्ट्रिब्युशन सारकें जातलें. हें कित्याक करपाक सोदना तुमी? एक सायडीन एक जो ॲप बेस्ड आसा तांकां प्रायोरिटी दिवन तुमी एक सायडीन तांकां वाडोवंक सोदता आनी आमचे ट्रेडिशनल जे टॅक्सीकार आसा तांकां तुमी फाटीं काडपाक सोदता काय कितें, हो प्रश्न पडटा. हांव मागता, जशें वेन्जिनूय मागलां, जे मिनिस्टरान एक एपोलॉजी जावं तेजे सायडीनच्यान एक क्लॅरिफिकेशन दिवची गरज आसा. कित्याक त्या दिसा ताणें जें म्हटलें की झगड्यो जाल्यो म्हणून मिटिंगेक तें जावंक ना, तें क्लॅरिफिकेशन सीएमान दिल्लें आसा. त्या दिसा मिनिस्टर जाल्लो, हें परत मिनिस्टरानूय क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा. कित्याक तेंचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्ले आसा. आयज टॅक्सीकार सगळे बेजार जाल्ले आसा की आमी झगडीत करूंक ना, मात आमचें नांव घाण करता एवरी टायम की आमी झगडी करता म्हणून. सो हें क्लॅरिफिकेशन खूब गरज आसा. स्पीकर सर, आमी फुडलो जो डिमांड आसा तो पंचायत घेवया, डिमांड नंबर 31. स्पीकर सर, पंचायत डिपार्टमेंट खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट, कित्याक आख्खे आमचो ग्रास रूट म्हणटा तो पंचायतीन आसा. आतां हो ग्रास रूट जेन्ना पंचायतीन आसा हेज्या पयलीं आमी खूब कितें कितें उलयले, पूण एक पयलू तुमकां हांव प्रश्न करता. जेन्ना सेक्रेटरी आयज जे आसा ते सेक्रेटरींक आमी एक खंयचे पंचायतीन आसा ते पंचायतीन कितलीं वर्सां रावंक मेळटा? तांकां 3 वर्सां रावंक मेळटा. आयज स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा, आयज प्रत्येक पंचायतीन परमनंट पोस्ट कसो होल्ड केला ते त्याच कदेलीर बसता, ते उठत ना. कित्याक तांकां खंय ना खंय कितें तरी मेळटा. आनी आयज जो डिपार्टमेंट आसा जावं मिनिस्टर आसा हो तांकां तर सपोर्ट करता आसतलो, कित्याक तेंचे ट्रान्सफर ऑर्डरी काडीत ना. हें कितें चलना स्पीकर सर? कित्याक 10 वर्सां पासून आयज सेक्रेटरीच आसा ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता, आपणाक जाय तशी फायल पास करता, तांकां कोण लागना. आयज हांगा जो आरपोरा इन्सिडंट जालो, इनवॉल्व आसलो सेक्रेटरी, तुमी मागीर काडटा आनी बर्डन सेक्रेटरींचेर घालता. बर्डन पयलीं हेंचेर येवपाक जाय.
आयज मिनिस्टरान सांगपाक जाय आसलें आमकां की बाबा हे सेक्रेटरींचेर आपूण स्ट्रीक एक्शन घेतलो म्हणून जितले सेक्रेटरी आसा तांकां ट्रान्सफर मारचे जेंचो टायम काबार जालो 3 वर्सांचो पिरियड ऑफ जो टायम काबार जालो तांकां ट्रान्सफर मारपाक जाय तुम्ही कितें करता पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स लावन तांकां थंयच दवरिता की आपणाची कितें तरी कामां करपाक जाय सो हेजे प्रश्न आमकां मिनिस्टरा कडल्यान जाय स्पिकर सर आमी पळयता की ह्या पंचायत डिपार्टमेंट आसा ह्या पंचायत डिपार्टमेंटान जेन्ना टोटल जो बजेट आसा तो बजेट 29,03,302 हो आसलो 2026-27 आमकां दिल्लो आसा आनी जो रेव्हेन्यू आमकां एक्सपेंडिचर आसा तो 24,857 दाखयला कॅपिटल 4,445 दाखयला सो स्पिकर सर हांगाय सेम केल्लें आसा की कॅपिटल जो बजेट आसा तो खूब कमी जो रेव्हेन्यू आसा तो खूब वाडला कॅपिटलाची गरज आमकां आसा स्पिकर सर की खुबशे डेव्हलपमेंटल करता पण जे ग्रासरूटाचेर आमकां वाडयतले ग्रासरूट बरी करपाक जाय नाल्यार ते जाय पडटा पण ते आमकां दिसना आनी आनी हो जो कन्सर्न आसा हो फुडें फुडें वाडटा की आमकांय पंचायतीचे पंच मेंबर तुमकांय सांगता आसतले पंच मेंबर आमकां सांगता की आमचे कडेन फंडूच ना म्हणून सो हें कित्याक लागून जाता हेजेर कित्याक लागून जो ग्रासरूट जो आसा आमचो जो ताका सपोर्ट करपाची गरज आसली ताका तुमी करूंक शकना हेजो प्रश्न आमकां दिवपाक जाय स्पिकर सर हांगा अंडर युटिलायझेशन आमकां दिसून येयलें आमकां हेच्या पयलीं स्लो सपोर्ट आमकां लोकल जो सपोर्ट मेळपाक जाय तो सारको सपोर्ट मेळना आतांच तुवेंनजी उलयल्लो जो ग्रांटीन एड आसता त्यो ग्रांटीन एड टायमली ग्रांट जायना तांकां जो 15 फायनान्स आसता तो टायमली सारको ग्रांट जायना सो हे जे फायनान्शियल कित्याक जायना हेजो प्रश्न मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा स्पिकर सर आमी पळयता की आमचे डेमोक्रेसीन डिसेंट्रलायझेशन खूब गरजेचें आसा जेन्ना डिसेंट्रलायझेशन म्हणटा आमी तेन्ना पंचायत आयज अशें आसा की पंचायती कडेन कांय मेळना सगळें वयरसून येता आतां हेवी डिपेंडन्सी गोवोरमेंटा कडेन आसा गोवोरमेंटा कडल्यान जेन्ना सगळें येता आमी ज्यो पंचायतींक कशें एम्पावर करतले जेन्ना पंचायत डिपेंडन्सी दवरिल्ली आसा जो रूल आसा फायनान्स आसा हो जो स्टेट गोवोरमेंटाच्या थ्रूच येता सो हें करपाक तांचो फॉर्म्युला कितें आसा जो फॉर्म्युला एक हाडचो पडलो न्हू कित्याक नाल्यार अशेंच चलतलें अशेंच चालू उरतलें हें चलोवन उपकारना आमकां जाय की सगळे डिपेंडन्सी जी आसा ती काडपाची आनी सेल्फ गव्हर्निंग जी पंचायत आसा तें करपाक लागून गोवोरमेंटा कडल्यान एक प्रोजेक्ट येवपाक जाय एक कसलो तरी फॉर्म्युला येवपाक जाय तो हाडपाचो कितें तरी हें आसा काय कितें ग्रासरूट डेव्हलप करपाक लागून हें मिनिस्टरान जाप दिवपाची गरज आसा अंडर 25-15 जो डायरेक्शन एंड एडमिनिस्ट्रेशन एका प्रोविजन जो आसा तो 3,428.30 लॅक्स दिल्लो आसा आनी लार्जली एडमिनिस्ट्रेटीव आउटले आतां हांगाय स्पिकर सर सेम जाला एडमिनिस्ट्रेटीव हेका सगळ्यांत चड हें दिल्लो आसा आनी ऑफिस एक्सपेन्सीस जे वाडटा 150 लाख जो आसा तो ऑफिस एक्सपेंडिचर जाल्लो आसा जो रिवायज करून आमी गेले ते हे पळयला पूण पंचायतीचो जो एडमिनिस्ट्रेटीव कॉस्ट आसा हो परत परत वाडटा हो कित्याक वाडटा स्पिकर सर कित्याक हेजी मॉनिटरींग सिस्टम जो टॅपिंग करपाची गरज आसा विलेज लेवलाचेर टॅपिंग हें जायना स्पिकर सर नॉर्थ गोवा ब्लॉक हेडक्वॉर्टर्स जो आसा तितून 1,367.75 लॅक्स आनी साऊथ गोवा ब्लॉकाकूय अशेंच दिला एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल आनी गोंयांत जेन्ना आमी पळयता इस्टॅब्लिशमेंटाक लागून पयसो जाय मात तो इस्टॅब्लिशमेंटाक लागून पयसो ना एडमिनिस्ट्रेशनाकूच चडसो पयसो येता स्पिकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो अंडर ट्रेनिंग ऑफ ऑफिशियल्स नॉन ऑफिशियल्स ऑफ विलेज पंचायत आसा ताका फक्त 6 लाख दिल्या स्पिकर जर चिंतपाक शकता तुमी फक्त 6 लाख आतां 6 लाखांत कितें करचें पडलें आयज पंच मेंबर समज आसा जावं बाकीचे सेक्रेटरी कोणूय आसूं हांकां स्पिकर सर कितें करचें पडलें बिल्डींग मटेरियल्स जाय तांकां सॅनिटायझेशन जाय वेस्ट अकाउंट्स जाय डिजिटल रिकॉर्ड्स मेंटेन करपाक जाय मागीर तांकां सेंट्रल स्किम्स पळोवपाक जाय पब्लीक ग्रिवियन्सीस पळोवपाक जाय आनी हें सगळें करतले जाल्यार 6 लाखा भितर कशें जातलें 6 लाख आख्खे स्टेटीक अशें न्हू एकूच पंचायतीक दिता तुमी 6 लाखा भितर तुमी सगळें जे ट्रेनिंग बिनिंग प्रोवायड करता म्हणल्यार तुमकां ग्रासरूट डेव्हलपूच करपाचें ना तुमकां तांकां ट्रेनिंगूच दिवपाची ना ते मागीर म्हणटाले आमकां फंड ना आमी कित्याक ट्रेनिंग दिवं हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक तुमकां ट्रेनिंग दिवपाची ना म्हणून तुमकां वयर काडपाचें ना आयज गांवच्या लोकांक आयज आमच्या खेडे गांवच्या लोकांक तुमकां तांकां वयर काडपाचें ना 6 लाख दिवप थंय बंद आनी फुडें कोण कांय जावपाचें ना चडांत चड 2-3 पंचायती जातल्यो स्पिकर सर तशेंच आमी अंडर 101 जो पंचायत राज आसा हितून स्पिकर सर टोटल 13,110 लॅक्स दिल्लो आसा जो कमी जाल्लो आसा कित्याक गेले ते हेका 17,806 लॅक्स दिल्लो आसा आतां हांगा परत एकदां दाखयता की जो सरकार आसा
हो पंचायतीक एम्पावर करपा सांडून आयज पंचायतीक सकयल काडटा आनी पंचायत राज एक्ट जे आसा ते पंचायत राज एक्ट खूब इम्पॉर्टंट आसा जितून आमचो ग्रास रुटा वयले जे गांवकारी सिस्टम आसा गांव जे आसा ते गांव वयर सरपाक जाय बट परत सरकारान तांकां डिमोरलायज करता आनी सरकार तांकां काबार करपाचो प्रयत्न करता तशेंच आमी पळयता की असिस्टंट टू विलेज पंचायत हे सुद्दां रिड्यूस केल्या जो नॉर्थ गोवा असिस्टंट आसा सो फॉल्स फ्रॉम 200 lakhs to 280 lakhs जो साऊथ गोवा आसा तो फॉल्स फ्रॉम 240 lakhs to 280 lakhs सो हे पासून स्पिकर सर कमी जाल्ले आसा सो सगळ्या वाटेन तुमी तांकां कमी करपाक सोदता आतां आमी पळोवया जिल्हा पंचायत आतां रिसंटली जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन जाली खुबशे घोशणा मुखेलमंत्र्यानूय केली मुखेलमंत्र्यान खूब कितें सांगलें पण जिल्हा पंचायतीन पासून तुमी ड्रास्टीक कट केला म्हटल्यार तितूनय तुमी पयशे देंविल्ले आसा आतां नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत आमी कितले देंविल्ले ते पळोवया 497 lakhs आहले आनी आतां तुमी ताका 200 lakhs केल्या म्हटल्यार डिफरन्स पळया मोर दॅन 50% ऑलमोस्ट 60% केला तुम्ही साऊथ गोवा पळया 450 लॅक्साचे तुम्ही 250 लॅक्स केल्या सो हे कित्याक लागून केला फायनान्शियल जेन्ना तुम्ही पळयता मॅपिंग करता तेन्ना तो डिस्ट्रिक्ट लेवल माननीय आमदार कन्क्लूड करा तुम्ही हा दोनूच मिनटां टाइम तुमचो सोपत दोनूच मिनटां सो स्पिकर सर आयज आमी नवीन जे आमचे झेडपी इलेक्ट करून हाडल्या ह्या झेडपी इलेक्ट करून हाडल्या ते एक उमेद घेवन येयल्या की बाबा हय आमी खुबशे कामां करतले खुबशे आमी फुडें व्हरतले सीएमानूय अनाउन्समेंट केल्लें की आमी तांकां खूब कितें कितें दितले म्हणून सपोर्ट सिस्टम दितले म्हणून मात तो आयज हांगा दिसून येना स्पिकर सर आनी हे करतले नाल्यार वील पावर आसपाक जाय सरकाराची आयज ती वील पावर आमकां तरी दिसना स्पिकर सर तशेंच नॉर्थ आनी साऊथ गोवा जेन्ना आमी पळयता रिस्पेक्टिवली 400 lakhs आनी 300 lakhs हे जो सॅलरी स्ट्रक्चर दिला आतां सीएमान अनाउन्समेंट केला जो हॉनरम आसा तो सरपंच आसूं पंच मेंबर आसूं पंचायतीक तांकां वाडयतलो म्हणून पण तो केन्ना वाडटलो म्हाका खबर ना कित्याक जो बजेट आसा ह्या बजेटान तरी ते जावपाचें ना कित्याक आसा तितलोच तेंच्यान फ्लॅट दवरला दुसरे स्पिकर सर जेन्ना आमी पळयता वेबसायट्स ज्यो वेबसायट खूब गरजेच्यो आसा पंचायत लेवलाच्यो आयज ते वेबसायट समज इम्प्रुवमेंट करतले नाल्यार तेंचो जो फंड आसा तो 0.1 lakhs दवरला सो इतलोच फंड दवरला सो तो वाडोवंकूय ना तो ऑलमोस्ट 60 lakhs जातलो तो चड वाडोवंक ना सो कशें तुमी हें करतले तेंय आमकां खबर ना की जातलें काय म्हणून सो आमकां तेजेर क्लियरिफिकेशन सरकारा कडल्यान जाय तशेंच लास्ट म्हाजो डिमांड हांव घेवपाक सोदता तो इंडस्ट्रीज एंड ट्रेड एंड कॉमर्स स्पिकर सर इंडस्ट्रीज एंड ट्रेड एंड कॉमर्सान हांव चड उलयची ना पूण हांव एक सांगता की हांगाय तुमी बजेट जो आसा तो कमी केल्लो आसा हांगा तुमचो जो आवटले आसलो तो टोटल आवटले आसा तो 10,827 lakhs आसा 2026-26 कंपेर्ड टू गेल ते फावट 7,322 lakhs आसलो सो ऑलमोस्ट तुमी जो कॅपिटल तेतून आसा तो 3,505 lakhs हो कॅपिटल आसा आतां स्पिकर सर जो गेल ते फावट आसलो तो 14,563 lakhs आसलो म्हणजे ऑलमोस्ट तेंच्यांनी 3,700 सुमार लाख जे आसा ते कमी केल्ले आसा सो ग्रोथ स्पिकर सर इंडस्ट्रीचो कसो ग्रोथ दोनूच पॉयंट घेता स्पिकर सर इंडस्ट्रीचो कसो ग्रोथ जातलो हो प्रश्न पडटा कित्याक हांगा इंडस्ट्री आमी ग्रोथ करता म्हणटा नवे इंडस्ट्री हाडपाक सोदता म्हणटा सो तुमी पयलूच जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो करपाक जाय तो बजेट तुमी कमी केला सो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो बजेट हें जावची ना आमी फक्त चडशी आयज सॅलरी जावं रेव्हेन्यू आसा ते रेव्हेन्यूक चड स्पेंडींग करता तशेंच स्पिकर सर जो अंडर 2,851 विलेज जो हेड आसा तेजे अंडर जो स्मॉल इंडस्ट्रीज आसा ताका एलोकेशन जे आसा 3,976 lakhs इतलो केल्लो आसा तोय लोवर केल्लो आसा तो फ्रॉम 4,186 lakhs आतां स्पिकर सर हांगाय सेम प्रॉब्लेम आसा कित्याक MSME जे आमी म्हणटा ते लोवर इंडस्ट्री आमी जे गांवांनी इंडस्ट्रीज करता तो बारीक बारीक इंडस्ट्रीज करता त्यो लोवर इंडस्ट्री हितून स्पिकर सर ग्रो जाता सो हे मार्केट आमकां वाडोवपाक जाय आमी म्हणटा की स्वयंपूर्ण करतले नाल्यार हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा सो हें ना स्पिकर सर लास्ट एकूच व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पिकर सर हांव एक मिनिस्टरा कडेन डिमांड करता की तुम्ही जो आयज पोल्टिंग इंडस्ट्रीज आयज खूब कडेन पोल्टिंग इंडस्ट्रीज आसा खूब जाणांनी हे मेन्शनूय केल्लें आसा सो ह्यो पोल्टिंग इंडस्ट्रीज आसा स्पिकर सर तेंचे सर्वे करपाची गरज आसा आनी खंयच्यो सर्वे सारक्यो ना नाल्यार तांकां फायन जावं तेंचेर कितें तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा दुसरें म्हटल्यार ज्यो नॉन पोल्टिंग इंडस्ट्रीज आसा हांकां वेलकम करपाक मॅक्सिमम पोल्टिंग इंडस्ट्रीज आमी पळयतात त्यो फोन करूंक जाय ओके